नमस्कार, हांव ब्युला वाज, गांव फातोर्डा गोंय. परदेसान रावता साउथ हॅम्प्टन UK. सादर करता कविता कविता रोचपी आरजे रॉक वाज. कविता कविता रोचपी तोच तो कवी. कविता निर्मुपी तीच ती कवयित्री. कविता रचप, कविता उच्चारप देणे परमेश्वराचे. एक साहित्यीक चिंतप, संस्कृतीक शिकप. कवी एक समाजीक शिकोवपी, समुदायाचे बरें चिंतपी, कवितेंतल्यान सल्लो उत्तेजन दिवपी, नवी दिशा नवे उपाय सुचोवपी. कविता कवीची ओमोलीक रचना, नीट वाट चुकलेल्यांक प्रेरणा, पयस करता दुखाची भावना, सोजीव दवरता भावलेली स्वप्नां. कविताचे विशय विविध रंगी, थोडे बुद्ध, थोडे आत्मविश्वास दिवपी, थोडे संग्रामाची बुन्याद घालपी, थोडे अन्याय विरुद्ध चळवळीक जलम दिवपी. कांय कविता देशभोग निर्माण करपी, थोड्यो सोंसणीकाय शांतीची बी रोवपी. कांय कविता क्रांतीची ज्योत पेटोवपी, तर कांय प्रेम दया विस्तारपी. देव बरें करूं.